भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमी एफिफानी म्हळ्यार पवित्र सभा जेजूच्या आप परगटणेचे फेस्त आचरण करता. जेजू देव आज आपणाकच लोकां मुखार परगट करता. ताच्या जल्माच्या विशयांत सडवंदार ह्या संवसारी आयल्या विशयांत तो परगट करता. कोणाक सकड तसो संदेश मेळ्ळो, ताच्या जल्माचो संदेश मेळ्ळो. सगळ्यांच्यानी पयले मेळिल्लो तो संदेश जावन आसा गवळ्यांक. दुसरो तो संदेश मेळटा त्या थेगा रायांक. ताचे उपरांत देवान दिल्लो संदेश हेरोद रायाक. देवान आनी दिल्लो संदेश जावन आसा थंयसर आशिल्ल्या समेस्त जाणट्यांक. जेजू जल्माली बरी खबर पळोवंक गेल्यार सगळ्या मनशांक ती ताणें कळीत केली. पळया आमी सगळ्यांच्यानी पयले जेजू आपणाक परगट कोणाक करता? देवदूता मारिफात बरी खबर पयली पावता त्या गवळ्यांक. वय गवळे दुबळे जावन आसले, अशिकपी जावन आसले, खाली सीधा सादा काम करचे तसले मनीस जावन आसले, ऑर्डिनरी. तांकां खंयसर तोंड आसा, खंयसर बरोय जागे आसात, खंयसर तांच्या बोकऱ्यांक व्हरून सरोवचें तें मात जाणवाय तांकां आसली. खंयसर जानवरां आसात, सुणे वागट आसा तें तांकां कळीत आसलें. तांचें रक्षण करूंक ते जाणा आसले. दुबळ्या धाकट्यांक पयली बरी खबर देव दिता. त्याच वेळार ताचें नेकेत्र जल्माल्लें तें पळोवंक तेगा रायांक तो आपोवणें दिता.
हे तेग राय कोण जावन आसले मोगाच्यान? बायबल सांगता ते पूर्व देशांतले उदेंतीचे ते तेग राय. खंयच्या गांवाचे ते सांगूंक ना, पूण आमी इतलें जाणा की पयसले ते जावन आसले. ते जुदेवूय आसले. अनुभवत्यांक की देव आपणाच्या विशयंत परगड करता. आमी वाचच्या प्रकार आमकां समजून येता की ते तेगराय ज्योतिशी जावन आसले. ते सदांच संवसारांत कितें सकट जावन आसा तातूंत इंट्रस्ट ते दाखयताले. त्या देखून त्या दिसतांनी विचित्र गणित पळयलें आकाशार जावचें. वय एक व्हडलें नखेत्र ते पळयतात आनी ते समजतात. आपणाच्या गांवांत ते आसून ते समजतात की संवसारांत एक व्हडलें गणित घडलां. जावंक पुरो देवच मनीस जावन आयला. ह्या व्हडलें असो राय कुंवर जल्माला. त्या देखूनच इतलें व्हडलें स्टार तांकां पळोवंक मेळ्ळें. तांची पातयेणी विशेश जावन आसली. ते पातयेले आनी तांणी तांचे पॉयंट सुरू केलें. तांकां समाज समजोणी नासली जाल्यारय आपोवणें तांकां मेळिल्ल्या परी ते नखेत्र पळोवन तसो पटलाव करून उदेंती थावन ते आयले. कितले दीस जाले कोण ना, कितले म्हयने जाले कोण ना, आमकां तें कळीत ना मोगाचें. कित्याक बायबल सांगता केदळा ते तेग राय जेजूक मेळोवंक आयले तवळ ते घरा भितर सरले. ते घरा भितर सरले. तशें म्हळ्यार सुमार तेंप जावन आयला. तांणी मोरलेस संगीत 1 वर्स या 1.5 वर्सां उपरांत ते येवन जेजूक मेळोवंक पावतात. ते दळा जेजू भुरगो जेजू 1 वर्स असो या 1.5 वर्स असो जाला. आतां तो घरांत आसा, गर्दनाच्या गोठ्यान ना, तो घरांत आसा. थंयसर येवन जेजूक ते तांचें अर्पण करतात. कितें ते अर्पण करतात? एकलो ताच्या गांवांत आवन ताणें भांगर हाडून आयला. दुसऱ्यान हाडलां दुंप आनी तिसऱ्यान हाडलां रक्तांबोळ. तिनी वस्तू जेजूक दिल्ले ते गिफ्ट जेजूच्या जिवितांत आमी पळोवंक जाय मोगाचें. भांगर रायपणाचो गुर्त जावन आसा. भांगर रायाळ मनीस भांगर घालता आनी जेजू निजायकी राय कुंवर. कित्याक दाविदाच्या वंशाचो तो आनी दाविदाच्या सिंहासनार बसतलो म्हणल्लो देवदूतान मुरयेक सांगिल्लें जावन आसा. दाविदाचो पूत म्हण ताका आपयतले. वय मोगाचें निजायकी जेजू एक राय. ताचे उपरांत आमी पळयता तो धूंप ताच्या देवपणास. आमी खाली देवाक मात्र धूंप घालता. ताच्या देवपणाचो अर्थ जावन आसा आनी रक्तांबोळ ताच्या मनशापणाचो गुर्त जावन आसा. तर मोगाचें तांकां गुर्तू ना जाल्यार तांणी हाडिल्लें गिफ्ट वर्तें मोलादीक जावन आसा. ते जेजूक राय सोमी सडवणदार म्हणून वळखतात. मनीस जाल्लो देवाच्या पुताक ते वळखून येतात. थंयसर आसा हेरोद राय. कठीण दुश्ट मनीस, निष्ठूर मनीस. ताणें ताच्या बायलेक आनी ताच्या स्वता भुरग्यांकच दिशी मारिल्लें. कित्याक म्हळ्यार तांचे वयर ताका डावट आयलो खंय ते म्हज्या सिंहासनार बसीत म्हणून. त्या भियान
ताणें ताच्या भुरग्यांक समेत त्या भुरग्यांक दिशी मारिल्लें जावन आसा मोगाचें. तसलो निश्ठूर राय ताका ये तेग रायो निसारता आसतना तो सकट घबरता. मोच्याच गांवांत अनेक राय कसो जावंसो ताचें निश्ठूरपण आमी पळयत मोगाच्यानो. तर मोगाच्यानो आनी थंयसर तो तांच्या आसल्या कोर्तांत आसल्या याजकां कडेन, फारिसेवां कडेन, वडिलां कडेन, शिकप्यां कडेन, समेस्तां कडेन आपोवन विचारता. खंयसर तो जल्माला. हे फोर्थ, हे पुरा याजक आनी सकट फोर्थ नंबर. तांकां एक्झॅक्टली गुत्तो आसा मोगाच्यानो खंयसर जेजू जल्मता म्हणलें गुत्तो आसा. सुमार 500 प्रवादपण थंयसर बायबलांत बरोवन आसा. 500 टायम्स 500 फावटी बरयलां जेजू खंयसर जल्मता, सडवंदार खंयसर जल्मता म्हणलें. तांकां सगळी जाणवाय आसा आनी ते एक्झॅक्टली सांगतात बेथलेमाच्या शहरांत, दाविदाच्या शहरांत तो जल्मता, सकड ते सांगतात. वय मोगाच्यानो आमी पळया हे 4 जाणांचे कॅरेक्टर. गवळी अशिकपी जाल्यार धावी जेजूक मेळोंक आयले. तेग राय अनभवडती जाल्यार थंय थावन जेजूची सोदना कर ते आयले. हेरोद राय जुदेव निश्ठूर तो मनीस जाल्या वरवीं तो जेजूक पळोवंक वचोना. आनी सॅडेस्ट म्हणयेत चड निराश करता ते फारिसेव, सदुसेव आनी लिडर जाणटे. तांकां सगळ्यांक गोत्तो आसलें जेजू कोण, खंयसर जल्मता, सकट गोत्तो आसलें. तांकां कळीत आसलें जाल्यार ते जेजूक पळोवंक वचनात. आज ह्या 4 कॅरेक्टरा मदें तूं आनी हांव खंयसर आसा पळयसै. हांव त्या गवळ्यां परी धावी जेजू सरशी येता गी. ह्या तेगा रायां परी म्हज्या जेजूक हांव म्हजो देव सडवणधार म्हणून पातयेता गी. ह्या त्या हेरोद राया परी हांव म्हजो द्वेश इगर्ज मते विरोध दाखयता. इगर्ज मतेच्या साक्रामेंता विशयंत म्हाका चिंतूंक नाका, मिसाक म्हाका नाका म्हणल्या परी, देवूच नाका म्हणल्या परी हांव जियेता गी. हेरोदेचे कॅरेक्टर म्हजें गी. ह्या इनडिफरंट जाल्ल्या त्या याजकां परी शिकपी ते जाण आसले पूण तांणी देवाक इन्कार केले. तशेंच आज तुकाय कळीत आसा जेजू कोण गी म्हणून. तूं ताका कशें तुज्या जिवनांत आपणायताय. तूं निजाय की तुजो सोडवंदार गी, सोमिंगी म्हणून आज चिंतीस. आज ताणें तुका आनी म्हाका परगट केला. तो खरोच सोमी सोडवणदार म्हणून कळीत केला. तर ताची ताणें जोडली ती सोडवण म्हज्या जिवितांत हांव लागू करन ताणें सांगिल्ल्या परी जियेता गी. आज हेंच सवाल तुवें आनी हांवें विचारीस. हांव सोम्याच्या वाटेन चलून आसा गी. तो उजवाड म्हाका आज दिला. ताणें आपणाकच परगट केला. तें परगट केल्लें जिवीत म्हज्या जिवनांत हांव पळयता गी म्हणलें वर्तें सवाल जावन आसा मोगाच्यानो. तर आज आमी आमच्या जिवना वयर नजर घालन पळय आमी खंयच्या कॅरेक्टराक आमचें जीवन सूट जाता. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकवया. सोमी म्हजो गवळी
नितळ उदक दिवू तान मुजी बागयता बळिश्तान ताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपान घेऊन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका म्हज्या जिवाक नव्यान सोमी घटाय दिता सारके नीट वाटेर सोमी चलोवन व्हरता कती दुकान म्हज्या मोगान तो बुजयता अंकरान चलताना उजवाड म्हजो जाता सोमी म्हजो गोळी कांय ना उणें म्हाका तणे तणासले कडेन सोरो दिता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. शरीना म्हणली एक बहीण देवान तिच्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका चिकनगुन्या जाल्लेलें आनी म्हज्या कुडीन कठीण दूख आसतलें. इतलें कठीण दूख आसतलें म्हज्या पांयांत आनी म्हज्या बोटांत की जायतो तेंप पर्यंत म्हाका चलूंक सय जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचें देवाचें उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें केलें. सकाळीं दनपारां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांव आनी म्हजी मम्मी कळनासतना भाग घेवन ह्या खातीर आमी मागतल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी देवान म्हाका आतां कंप्लिटली बरेपण लाभयलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 12 वर्स 6. सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकीं. एक बहीण ताच्या धुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हजी धूव प्रेग्नंट आसली आनी ताचे डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून आमी मागून आसलें. आतां म्हजे धुवेचे डिलिव्हरी बऱ्या तरान जाला. एक भलायकेवन भुरग्याक ती प्रसूत जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ दितां. साम चॅप्टर 145 वर्स 18. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांत थावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पर सदांच लागीं आसा. आतां आमी किर्तन 20 आनी 3 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 23. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. काळक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दिता. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथेन तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
तो म्हणटा हांव BCom एग्जाम बरोवन आसलो आनी सगळ्या सब्जेक्टान हांवें पास जावचे खातीर सदांच जेजू लागीं मागून आसलो. सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन सदांच देवाची उतरां रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी हांव आतां सगळे सब्जेक्टान पास जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत शिप्पार कामाक जायते तेंपातावन ट्राय करतलो. 3 फावटी ताणें ट्राय केलें तरी 3 फावटी तो फेल जालो. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागीं देवाची उतरां काण घेवन सदांच रिपीट करून आमी ताचे खातीर मागल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या पुताक शिप्पार बरें काम मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 33 कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्यांची मागणें आयकता, बंदेंत आसलेल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. प्रार्थुया. सोम्या जेसू, तूं ह्या संवसाराक येवन आमच्या समेस्तांची सडवण तुवें केल्याय. आज हर एक लोक क्रिस्तांव तूं कोण म्हणून जाणा आसात. तूंच जावन आसाय आमच्या संवसाराचो सडवणदार म्हूण आमी वळखले. हांव सोम्या आज खऱ्या भक्तीपणी तुका आमच्या जिवनांत आमी घेवंक आशेता. आमच्या जिवनांत तूं ये, तुजी सडवण आमकां लाभय आनी त्या सडवणे मारिफात आमी सर्गींच्या सुखाक पाव अशें आमकां कृपा आनी आदार दी. आज तुवें तुज्या आप परगटणे वरवीं सगळ्या संवसाराक तुजें देवपण तुवें परगट केलें. सोम्या जेसू, तुवें आमकां ह्या संवसारांत तुका साक्ष दिवंक आपोवणें दिलाय. आमी आमच्या बऱ्या जिणये वरवीं, बऱ्या क्रिस्ती जिणये वरवीं तुका सदांच साक्ष दिवंक आमकां फावो कर. तशेंच आमच्या बऱ्या कामा वरवीं बापाची महिमा सदांच जावं दी. हेंच आमचें मागणें आयच्या दिसा. आमी हें मागणें करता त्याच तुज्या पवित्र नांवा वरवीं. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आज आयताराचो दीस दनपाराचें मागणें विशेष रितीन सर्व कुटुंबा खातीर आसतलें. तुमच्या सर्वांच्या हर एक कुटुंबाच्या सद्या पासत आमी मागतल्या. 2:45 वरार पवित्र साक्रामेंताचे आराधनेचो सुरवात जातलो. तशेंच एवकरिस्ताचें आजाप नियाळसो 5वो दीस जावन आसा. नेदरलँड्स ह्या गांवांत जाल्ल्या आजापा विशीं 3 वरांच्या मग्ना वेळार आमी नियाळ करतल्या. व्हड्या संख्यान कुटुंबा समेत आमी भाग घेवया आनी एवकरिस्तांतल्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां जोड घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या जायत्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा आमी सकाळीं दनपारां सांजेर युट्यूबार येवच्या मागण्यांत सदांच भाग घेवन कळनासतना मागणें करता. देवान म्हज्या जिवितांत जायते बरेपण लाभयलां. म्हाका म्हज्या कुडींत कठीण दूख आसलेली सुमार 2-3 वर्सां जावन देवाचे दयेन आतां ती दूख कंप्लिटली गूण जाला. म्हज्या भयणीचे काजार कसलेच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या तरान जाला. तशेंच म्हज्या आवयक एन्जिओग्राफी टेस्ट केल्लेलें आनी देवाच्या कृपेन कसलेच प्रॉब्लेम नासतना ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला. आनी तशेंच म्हज्या लँडाच्या डॉक्युमेंट्सांत जायते प्रॉब्लेम्स आसले आनी कसलेच प्रॉब्लेम नासतना ते सगळे आतां रिसॉल्व जाला. तशेंच हांव एक बिझनेस करचें म्हूण ट्राय करनासलो आनी थोड्या कारणां खातीर ते बिझनेस डिले जाल्लें आनी उपरांत 2 म्हयने उपरांत म्हाका कळ्ळें की कोणा सांगात हांव बिझनेस करूंक वेतालो ती फ्रॉड जावन आसली म्हणून. देवान त्या वायटांतले राखला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 103 वर्स 13 जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. एक भाव ताच्या बापायच्या जिवितांत देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता.
तो म्हणटा म्हज्या पप्पाक 1 वर्सांतून पायल्साचे प्रॉब्लेम्स आसले आनी ताका ब्लड प्रेशर हाय जातलें. एक दीस ब्लड प्रेशर हाय जावन ताच्या चेस्टान पेन स्टार्ट जालें. तेन्ना आमी ताका हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें आनी ताजे सगळे टेस्ट करूंक लायले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घाल सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागूंक विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच रिपीट करून मागतले. आतां सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच म्हजो पप्पा आतां बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो पूत ल्हानतावनी जायते पिडेन कश्टतलो आनी ताका सदांच ताप येवचे, शेळ जावचे, कोंकली येवचे अशें सगळें आसुनूच आसलें. एक फावटी ताका चड सिरियस जाल्ल्या वेळार आमी ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें आनी थंयसर ताजें टेस्ट करून पळयल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की ताका विशेश तरेचें न्युमोनिया आसा म्हूण सांगून. आनी ताजे उपरांत ताजें कंडिशन मस्त सिरियस जालें. ताका NICUंत एडमीट करचें पडलें आनी ताजें ट्रिटमेंट चालू आसलें. आनी त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून ताच्या बऱ्या भलायके खातीर मागून आसल्या. आनी तशेंच सकाळीं दनपारां संजेरसलच्या ऑनलायनीच्या मागण्यांत आमी भाग घेवन पवित्र सक्रामेंत आसलेल्या जेजू लागीं आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी सगळें ट्रिटमेंट बऱ्या तरेन जालें. आतां म्हजो पूत बऱ्या भलायकेंत आसा देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकुळट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव ताचेर भरवसो दवरतात तीं सुभागी. एक भयण देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या आनी म्हज्या घरकारा मदें संबंद मस्त पाड जाल्लो आनी म्हज्या घोवाचेर म्हाका जायते दुबाव आसलो आनी त्या देखून आमच्या मदें सदांच झगडें आसलें. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें केलें. देवाच्या कृपेन आतां आमच्या मदलो सगळें मनस्ताप पयस जाला आनी आतां आमचो संबंद बरो जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 102 वर्स 17. निराधाराचें प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना.